प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरचित्रात माय मोगाचो येवकार। हांव गौतमी कारबोटकार। सुरवेक मुखेल खबरो। गोयात शिल्लक 22,000 सरकारी नोकऱ्यो। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जादूगर। विधानसभा वेंचणुका आदी सीएम भरतलो सुवातो। विश्वजीत राणेन सीएमाच्या गोलीत मारली शूट। आम्ही सगळे सिस्टमाक वाजेल्ले कॉकरोच। दुसरे पार्टीचो एक कॉकरोच फ्रस्ट्रेट जावन भायर सरलो। ही गोया खातीर गुड न्यूज जावपाकच शकना। मनोज विरेशान एक जावप काळाची गरज, सांगले वेंझी। दिवचले एका फ्लॅटान सकाळी फुडें लागलो उजो। फ्लॅटात कोण नासलो म्हण जाली ना जिवीत हानी, पूण 20 लाखाचो जालो गोबर। आणि आता खबरो विस्तारान। गोयात 22,000 सरकारी नोकऱ्यो आसात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जादूगर येता ते विधानसभा वेंचणुका आदी सीएम ह्यो रित्यो सुवातो भरतलो। विश्वजीत राणेन नोकरी भरतीचे जबाबदारीचो बॉल सीएमाच्या गोलीत वडयला। बेकारांक नोकऱ्यो दिवपाचें काम फकत भाजपाच करपाक शकता अशें पणजे जाल्ले नर्सिंग परिशदे वेळार प्रसार माध्यमांक विश्वजीत राणेन सांगलें। आमी एक संघ म्हूण काम करतात। फकत एकाच मतदारसंघा खातीर न्हय तर पुराय राज्या खातीर वावर चालला। तरणाट्यांक सरकारी नोकऱ्यांची भोव गरज आसा, देखून सीएम हे रिते जागे भरतलो अशी हमी ताणें दिली। 22,000 नोकऱ्यो सरकारान हांव बी सरकारान आशिल्लो इतले वर्सां म्हाजो मुख्यमंत्री करतलो म्हाका खात्री आहे। डॉक्टर प्रमोद सावंताक बी भुरग्यांची काळजी आहा। आयज आमचे मतदारसंघ न्हू 40 मतदारसंघान लोकांक दिसता की जॉब जाय, सरकारी नोकऱ्याचो जॉबचो क्रेज गोंयान आहा। पूण कितें आहा की मुख्यमंत्री ते योग्य तरेन ते करतले, पूण हांव माझे मत कितें आहा, भारतीय जनता पार्टीत ते करू शकतले आनी खंयचीच पार्टी ते करू शकना। 4-5 महिने उरले असेंब्ली इलेक्शनाक। मुख्यमंत्री मॅजिशियन आहा तो करतलो। आनी मेन म्हणजे कितें म्हाजो पूर्णपणे काम जे चल्लां आयज तुमी मिटिंग्स पळयता ती भारतीय जनता पार्टी स्ट्रॉंग करपाक, फक्त 70-70चे भायर बी वचून स्ट्रॉंग करपाक जे विरोधी पार्टी आहा थंय ते वचपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो। आनी मेन म्हणजे कितें आहा की आमी एक टीम आहा। आमचें कितें मत आहा, लोकांचे एस्पिरेशन्स केन्ना केन्ना मिटिंगेच्या माध्यमांतल्यान उलोवपाक लागता। And I'm confident these 22,000 jobs Chief Minister will fill up before the elections. It is the aspiration of people which I'm in. But again, I'm trying to tell you, the next government is also going to be of Bharatiya Janata Party. Chief Ministers of the Bharatiya Janata Party. I am a member of the Bharatiya Janata Party. We are senior leaders of the party. And केन्ना आमचे भुरग्यांचे एस्पिरेशन ते वॉइस करचे पडटा थंय। तांकां बी एक ऑपॉर्च्युनिटी गावतली म्हणून तांकां खबर आसूंक जाय। आनी म्हाका खात्री आहे की मुख्यमंत्री हे 22,000 जॉब हांवें ऑलरेडी आंकडो काडलेलो आसा। 22,000 जॉब जे आहा ते भरपाक जाय इलेक्शनाचे पयलीं, तर म्हाका दिसता खुबशे कडेन समाधान तरुण पिढीक जाता। हेल्थ सेक्टरान काय बाकीचे सगळे ओव्हरऑल सेक्टर ओव्हरऑल गोंयान रिवर्ट केला पळय तेजेर सांग सध्या रिवर्ट केला पळय तेजेर सांग लँडाचे मिनिस्टर आणि सेकंड इन मिनिस्टर आणि एकूच आशिल्ले तुमी जे थोड्यांक सॅलरी आपूण दिता म्हणले सध्या, सो ते खंयसर एक मिनिट, कारण हांवें तांकां इन्वायट केल्लें। हांवें गव्हर्मेंटाक प्रपोजल सेपरेटली घातलेले आसा। ते जेन्ना गव्हर्मेंटाचो प्रोसिजर बी जातलो तो पर्यंत भुरग्यांक त्रास जावचे म्हणून हो म्हाजो पॅशनेट सब्जेक्ट। तुवें आयकलें आसतलें भाशेन ते सरकारान म्हाका सांगूं ना तूं कर म्हणून, पूण हांवें म्हाजें ओन केलां। पूण ते काय फरक पडना, फाल्यां CSR म्हणून हांव ते कंटिन्यू करूं शकता, पूण तांकां कॉन्ट्रॅक्च्युअल गव्हर्मेंटचे अंडर आसल्यार बरें। तुम्ही रिपोर्टर कॉकरोच, मनोज कॉकरोच, विरेश कॉकरोच आणि वेंझी कॉकरोच सगळेच सिस्टमाक वाजेल्ले कॉकरोच। दुसरे पार्टीचो एक कॉकरोच फ्रस्ट्रेट जावन भायर सरलो। ही गोया खातीर गुड न्यूज जावपाकच शकना। मनोज विरेशान एक जावचेच पडटले, वेंझी वेगशान काळाची गरज सांगल्या। विरेश बोरकार आणि मनोज परबान परत एकठांय येवपाक जाय। जे कितें मतभेद आसात ते पयस करात। आमी हे स्थितींतल्यान गेल्यात। सगळे विरोधी पक्ष एकठांय येवन मुखार या आणि गोंय सांबाळपाक हें करचेच पडटलें असो बापुलकायेचो सल्लो वेंझीन RGP फुडाऱ्यांक दिला। वन मायंड जावनच फुडें वचचें पडटलें। विरेश मनोज एकठांय आयले बगर पर्याय ना। आयकात वेंझीक। आमी सगळे एक माइंडान आल्लोले कॉकरोच। आमी वी आर फेड अप विथ दिस सिस्टम। तुम्ही कॉकरोचूच, आम्ही कॉकरोचूच, मनोजूय कॉकरोच, विरेशूय कॉकरोच, वेंझीय कॉकरोच, सगळे कॉकरोच आमी। सो एक जाण जावपा जाय, वी आर ऑल फ्रस्ट्रेटेड विथ दिस सिस्टम। सो एक कॉकरोच आमगेलो आज सेंटिमेंटल जावन दुसरो पार्टीचो आज भायर सरलो। इट्स नॉट अ गुड न्यूज फॉर गोवा। माय ओनली रिक्वेस्ट, पार्टी तेमगेली RGP आमगे आम आदमी पार्टी, मुगे एकू रिक्वेस्ट आहा, मनासोनी रिक्वेस्ट आहा,
विरेशाकूय रिक्वेस्ट आहा, मनोजाकूय रिक्वेस्ट आहा. मेळा पतन, सॉल्व द डिफरन्सीस. कांय जायना. रेजिग्नेशन दिल्लें तें रेजिग्नेशन एक्सेप्ट करना आसतना भायर उडोवपा जाता. परत एक जावा, परत आरजीपी बारा एकठांय जावा, आम आदमी पार्टी बारा अलायन्स करया आनी हे दोगूय पार्टी मेळोन आमी मुखार या. काँग्रेसा येवपा जाय, काँग्रेसा कडेन उलया, सगळे पार्टी एकठांय करया आनी मुखार या. दिस इज वॉट इज रिक्वायर्ड अँड दिस इज वॉट वी हॅव बीन डिस्कसिंग अँड दिस इज फॉर गोवा. दिस इज फॉर गोवा. पार्टी मत जायत जातलें. आमगेले पार्टी मत जायत जालां. वी हॅव ऑल्सो गॉन थ्रू ऑल दीस. फॉर गोवा आमकां बदल जायो, चेंज जायी जाल्यार वी हॅव टू गो विथ वन मायंड. And if we have to go with one mind, Manoj, Viresh have to get back together. Get back together. म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा, मुगे जो तरी फोन उबारताय, हांव दोगांयकू फोन मार सांगतलो प्लीज कम, हांव मेळयतां, उलोया. तुमगे पार्टी रावा, तुमगे पार्टी रावा, तुम्ही घट जावा, परत पार्टी वयर काडा, एकठांय जावन इलेक्शन लढया. सरकार चलोवपाचो आमकां एक चान्स मेळपा जायो. नाजाल्यार अशेंच कॉक्रोच करूनच रावचें पडटलें. 4 वर्स कॉक्रोच जावन रावला, मुखारी वर्सां तशेंच रावचें पडटलें, वीच वी डू नॉट वॉन्ट. म्हज्यान टिका करपा जाताली, म्हज्यान आरजीचे टिका करपा जाताली, म्हज्यान आनी कितें करपा जातालें. बट हियर वी आर नॉट फॉर दॅट. वी हॅव वर्क टुगेदर. विरेशा वांगडा बराबर रावन काम केलां. विरेशा बराबर काम करता आसतना मनोजा बराबरूय थिंगा आमी उलयलाय, एकठांय रावले. अँड दॅट इज फॉर गोवा. आज गोंय जरी तरी आमकां बदल जाय, चेंज जाय न्ही. देर इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ अ चेंज इन द सिस्टम. वी नीड थिंग्स टू गेट ऑर्गनायज आनी ऑर्गनायज जाय जाल्यार वी हॅव टू गॅदर टुगेदर. हे सगळे कॉक्रोच जे आहा सगळे एकठांय जावचे पडटले. अवघ्या कांय दिसांनी 21.9 मिलियन फॉलोवर्स मेळोवपी कॉक्रोच जनता पार्टीन खवदळ घातला. सोशल मिडियाचेर अस्तित्वात आसलेले हे पार्टेंत भुरगे आसात ते धर्म पळोवन गेले नात, जात पळोवन गेले नात, खंयच्या राजकीय फुडाऱ्यांची तोंडां वा आश्वासनांक भुल्लसून गेले नात. अस्वस्थ युवा उर्जेची ही पार्टी. तिचो मोनेळ गोंयच्या राजकीय फुडाऱ्यांचेरय पडला. विजय सरदेसायान काल हे पार्टीक येवकार दिलो. आयज वेंजीन सांगलें, नांवार वचूं नाकात, आयडियोलॉजी महत्वाची. ऐकात वेंजी कितें सांगपाक पळयता तें. Like that, people want that. As a MLA, my family must use government schools. I am not using. I am paying more than 70,000-80,000 rupees per year for my children to go to school. Why? Because the government schools are not upgraded. Mak manasan jay. Muge puri pehle I start from myself. But for that the school has to be developed and the infrastructure has to be brought. Medicines, if I am doing jalal, I should go to South Goa District Hospital. But I waspana. I South Goa District Hospital waspana. So this is a problem, no? That is the problem. So today we are suffering and suffering continues. आणि आज तुम चोईल तें हे जे ओपन केलें तेमी आयडियोलॉजी ओपन केल्या, एवरीबडी इज देयर ऑन दॅट. मनाचो खुशालकाय बघता. मेजॉरिटी मायनॉरिटी बी काय ना, सगळ्यांगेले भुरग्या भितर. आतां चेंज करपाचो टायम, हेंक उडोवपा जाय जाल्यार आतां. अशें कोण सोशल मिडियाचेर रीच करून उडोवपा जाय. बट आयडियोलॉजी इज द सेम. मनाचो लागता ती आयडियोलॉजी. फ्रस्ट्रेट जाला मरे लोक, फ्रस्ट्रेट जाला. हा तूं पळया मरे कितें जाता तें. पेट्रोल चोया आनी कितें चोया, कितें वयत थिंगसून पयशे हाडल्यार तूं जिकलो मरे. आनी पयशे कितें करपाचे, चोरपाचे. हा डांबर घालप ना, पयशे चोरपाचे, लूट मारपाची, असल्यो गजाल्यो त्यो. सो हें आज चेंज जावपा जाय. आनी ताका लागून हे कॉक्रेज आयडियर आनी जी मेंटॅलिटी आहा आनी जे मायंडसेट आहा तें सक्सेसफूल जावपाक गरज आहा. गोंयांत जावपा जाय. नांवाचेर कांयच ना तें. इट इज ऑन द आयडियोलॉजी, द मायंडसेट, अँड दॅट इज वॉट इज रिक्वायर्ड. दिवचलच्या सिया कॉम्प्लेक्सातल्या पहिल्या फ्लोरा वयल्या एका फ्लॅटान उजो लागलो. फ्लॅटात कोण नासलो, देखून जिवीतहानी जाली ना. पूण खाट, कपाटांतल्यो वस्तू आनी घरगुती वापराच्या वस्तूंचो लासून गोबर जालो. संतोष सुतार ह्या फ्लॅटात भाड्यान रावता. शेनवारा सकाळची गजाल. 7:30 सुमार देवाक दिवो लावन दोगांय कामाक गेलीं. एका वरा उपरांत शेजाऱ्यांनी त्यांच्या फ्लॅटांतल्यान धुंवर येता अशें सांगलें. फायर फायटरांक कळयतकच रोखडी टीम थंय पावली. धुंवर चड असल्या कारणान बरोच वेळ लागलो उजो पालोवपाक. एकूण 20 लाखांचें लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. हांगा धुंवर येता चिकल उडपी दिवन वॅज रेस्टॉरंटाचे कडेन उजो लागला आनी आमी रोखडोच टर्न आवट केलो भितरचो. हांगा येता जाल्यार डोर ओपन आसले. रोखडेच आमी स्टार्ट केलें फायर फायटींग आनी उजो इतलो वाडलो की त्या कारणान आमकां दुसरी गाडी हाडची पडली. तेजे लॉस अरावंड भांगार थोडे जाला तेजे आनी कॅश कितें 1 लाख एज पर ओनर स्टेटमेंट. कितें आनी जळा कितें भेटून कितें शॉर्ट सर्किटून आमी इन्वेस्ट करूं शकना. कशें आहा थंय आमी जेन्ना पावले तेन्ना ऑलरेडी तेंचो डोर ओपन आसलो आनी
इतलो स्मोक आसलो की आमकां एंट्री करपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातालें प्रॉब्लम. मागीर आमचे कलीग जे आसताले ज्यांच्या परत आशिश जे स्टाफ आहा आमचे प्रवीण आमकां अशें सगळ्यांनी तरी स्टाफ हे करून आमी BSL इतले स्मोक आसलो की आमकां BSL यूज करचो पडलो आनी ते BSL यूज करून आमी भितर एंट्री मारली आनी जाता तितलो उजो कंट्रोल करपाचो प्रयत्न केलो. हितून एक रूम काय कितके रूम तेतून एक रूम आसा आनी त्या रुमान आमकां अशें निदर्शनाक गेलें की त्या रुमान तेंचो देवारोय आसलो, कितें देवघर आसलें. मे बी ते रिजन सांगूंक शकना कितें लागून शॉर्ट सर्कीट ते कितें आनी कितें कितें केल्लें म्हणजे देवाक दिवो लायलो कितें. पूण आमकां थंय निदर्शनाक गेलो की त्या रुमान देवारो आसलो. ॲक्च्युली तो फ्लॅट असतो तो मणेरकर म्हणून तांच्यांनी लास्ट 1-1.5 वर्सां भाड्यान दिल्लो. संतोष सुतार म्हणून ॲक्च्युली आमचो साळांतलोच पुनर्वसन जातलो. तो भुरगो वेगळा हेतून आमच्या काम करतालो, विनसान काम करता तो आनी ताची मिसेस आनी तांची म्हाका दिसता भुरगीं आसात ती तांच्या मामागेर गेली. सो सकाळीं ती फ्लॅट बंद करून 7:30 गेल्लो पळय आनी मागीर एक 9:30 म्हणजे शेजारी आसा तेंचो ताका कळ्ळें की धुंवर येता म्हणून आनी मागीर ती सगळी लायट बी तेन्ना ती ऑफ केली. पुलिशे हाका फायराक इन्फॉर्म केलें, ताका इन्फॉर्म केलें, तो एक्चुली दार उगडलो आनी पयलें जाल्यार म्हणजे प्रायमा फेशिया हांवूय सांगूंक शकना कितें कारण, पण तो सांगता तशें देवाक दिवो लावन बी गेल्लो आसतलो. तो म्हणटा देवाक दिवो नासलो चालू, अगरबत्ती आसली, कदाचित ते 3 बॅड आसले आनी तांचे वॉर्डरोबूय आसले. पूण ताचे वॉर्डरोब बॅड सगळें गेल्लो आसा त्या ताचे पयशे जळलेले आसा, तुमी पळयना आसतले. ताचें जें भांगर आसा ते लिटरली सगळें मॅड जाल्लेलें आसा, खूब लुकसाण जाल्लें आसा. म्हणजे तो ताका फ्लॅट रावपाच्या हेच्या कारणान तर न्ही. फायर ऑफिसराक सांगलां की एस्टिमेट करा कितलो लॉस आसा तें, कारणें फायंड आवट करा सो दॅट आमकां कळपाकूय जाय बाबा तें कित्याक जालें आनी प्रिकॉशनरी मेजर्सूय घेवपाक शकता. हांव त्या फ्लॅटाचो फायर म्हणजे इन्शुरन्स केल्लो काय म्हाका म्हणजे अजून तितली खबर ना. म्हणजे ते सगळेच जाण आतां कशें आसा शॉक्ड आसात, म्हणजे वायट घटना जाल्या. सो त्यामुळे एकदा डिटेल करून मागीर ताका मागीर कितें लॉसीस कंपेन्सेट करून आमी कितें मदत करूं शकता सरकार लेवल ते डेफिनेटली हांव करपाचो प्रयत्न करतां. सांगेच्या तरवळे उग्या पोर्तुगेज काळांतली तळी ना नपेत जावपाच्या मार्गार आसा. एका तेंपार सगळो गांव खंय हे तळयेचें उदक पियेतालो. तिचे झरे आतां काळाआड जावपाक लागल्यात. थळाव्या पंचांनी तळी वाटोवपाचो उलो मारला. तळी झऱ्याचे सरकारी यंत्रणेक कितें पडलेलें नासलें तरी थळाव्या पंच वांगडी आनी लोकांक चिंता आसा. आयज जोड पळोवणी जाली. सरकारान बेगोबेग हे तळयेची दुरुस्ती करची आनी झरे नानपयत जावचे आदीं जपून दवरचे हे खातीर पंच वांगडी आनी लोकांनी सरकाराक उलो मारला. आनी आयज आमी आसा हे थरवळे उगे हे झोरीशी. ही झोर न्हू आमची हे पुर्तुगेज टायमार मारलेली आनी हे झोरी उदक पळय इतली बरें उदक. हे लोक लागीं पळय लोक आसलेलो एक वाडो आसलो आमचो कपेल वाडो. आमची कपेल आसा, ही भुरगीं पळय आमची इस्कॉलांतली हे झोरी उदक पिवपाक येताली. आनी आयज ते झोरी परिस्थिती पळय न्हू इतली बिगड जाल्या की तितून देंवपाचें ना आनी उदक पिवपाचेंय ना. हाजे पयलीं आमचे WRD आनी बायोडायवर्सिटी हे आमची इन्स्पेक्शन करून गेल्ले. आमकां दिसलो कितें तरी तेजे जातलें अशें म्हणून, पण कांयच जालें ना अजून पासून. हे आमचे गव्हर्मेंटाचे नोदरे मुखार घालपाक आमचो हो सेकंड व्हिडिओ. गांवच्या लोकांनी हेजे वयर उलयल्ले, अजून पासून तेजे कांयच जालें ना. म्हणून आमची एक सगळ्या गांवच्या लोकांची एक विनंती आहा गव्हर्मेंटा कडेन आनी जाता तितले बेगीन ही जोर पळय आहा ही डेव्हलप करून कितें उदक पिवपा सारकें करून हें आमकां दिचें अशें म्हणून. कित्याक इतलो आमचो एक डिमांड आहा. कित्याक हेजे पयलीं आमी पडयले सगळें करून जायते लोक हिंगा येतालो शेत रोयतालीं ती जोर चालू आसली. आतां ती कोण येना म्हणटरी ती अशी परिस्थिती हे भशेन जाली आहा. कित्याक बरीच तर ती डेव्हलप करून कितें उदक पिवपा सारकें तर आसलें न्हू जाल्यार कोण येतलो आनी हिंगा बसून कितें उदक पितलो कितें एन्जॉय जावपाचो. पण आतां ती परिस्थितीच ना हिंगा हें उदक काडपाचें आनी पिवपाचें बीन. पण हांव एक मागता आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन की जाता तितले बेगीन ही झोरीचें काम हाती घेवन मातशें कितें पिवपा सारकें करून आमकां दिचें म्हणून गांवचे लोक. थळाव्या लोकांनी हो प्रश्न ह्या आदीं मांडलेलो. WRD खात्यान तपासणी केल्ली, पूण आयज मेरेन जमिनीची दुरुस्ती वा जिर्णोद्धाराचें काम हातात घेतलेलें दिसना. सद्याक हे झरीचें उदक चिखल झाडांत गुल्ल जाल्ल्याचें पळोवंक मेळटा. हांव बी आयज आमच्या गांवचे भावा बारा येयल्लीं आसा हिंगा हे झोरी लागून. सो आमी पयलीं ल्हान आसतना हे झोरीचें उदक खातालीं सगलीं आनी न्हावपा पासून आमी येतालीं हिंगा.
सो कितें रोप दिवपा आयदनां सगळें आमची हिंग यूज करून आमी हें उदक यूज करताले. आतां ते झोरीक चोयल्यार इतली ती हें जाली आसा, पिड्यार जाल्या की कोण ती यूज करना जायन ती पिड्यार जाल्या. सो केन्ना नळाक उदक बी ना जाल्यार ही झोर जर आमकां निवळ करून दिली जाल्यार आमचे लोक हिंगेन नळा उदक ना तेन्ना हें व्हरपाक शकता. हे झोरीक चोयली जाल्यार कोण ना जाल्यार ती येवपा ना आनी अशी जोर ती पिड्यार जायन वयतली. सो जायती ती बांदली आमच्या जायत्या पुर्वजांनी ते व्हडले व्हडले फातर घालून ती जोर बांदून दवरली. सो आमी इतलें मागता गव्हर्मेंटा कडेन की आमची बांदून मातशी क्लीन करून आमकां दिवची म्हूण. आता पयला की पंचायती बायोडायवर्सिटी कमिटी काडटात, सो तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. तो तुका दिसना की ही जर तेणी पळोवपा जाय अशी? आमची बायोडायवर्सिटीचो जो चेअरमॅन आसा फ्रांसिस्को तो हांगा पळोवन गेल्लो म्हूण सांगता. सो आजून ताजें कांयच आमकां हें येयलें ना. कोण चोवपा येयली ते पासून आमकां कांय रिस्पॉन्स तेणी दिलो ना आजून पंचायती. हांव बी हांगाचे उगीचे पंच मेंबर. सो आमकां तेणी पंचायती कांय आनी सांगलें ना. आमी घालीत आसा हे झोरीचे जावं आमचे जो बांय पासून आसा ते आमकां क्लीन करून दिवची म्हण, कित्याक आमची भुरगीं बीन आतां यूज करतात त्यो. आमगेले बांय सरपंचान मेळोन सरपंचान आख्खे पंचायतीन मेळोन बांयो उगे आहाय ते आमगे वाड्यार तरी आहाय ते निवळ केल्याय दोनी आनी बऱ्यो केल्याय, निवळ केल्याय ते बऱ्यो केल्याय. तश्यो हांव मागता दोगांनी पंच आहाय आमगेले मातशें तेणे म्हणल्यार मुखार आमदारा सांगून मिनिस्टरा सांगून तेज लेवलार धरून मातशें निवळ करून घेवची आनी बरें स्पॉट कोरून दिता आमकां हिंगा. आमगे इतली मागणी आहा. जशें बांयाक पयशे मोडला तसो थोडो हे झोरीक मोडून जोर बरी अप टू डेट करून आमकां दिवची इतलें. आतां कितली जोरी आहा हांगा? हिंग सद्या हिंग एक आहा, मागीर हिंग देवळामार म्हणटा आहा, न्हंयचे सायडी आहा ती. सो सगळ्यो सेम कंडिशन आहा काय त्यो डेव्हलप केल्ल्या? हय सेम कंडिशन आहाय त्यो. सो तुमकां दिसता की त्यो सगळ्यो निवळ करच्यो? सगळ्यो जोरी आहाय न्हू त्यो निवळ, बांय निवळ केल्याय तश्यो मातशें ह्यो जोर निवळ करच्यो. आनी दोगूय पंचायत मागता मातशें तेणी जे कोण समज मुखार सन्ना तुम दोगांनी तरी सरोन मातशें आमदारा सांगून मिनिस्टरा सांगून आमगेलें हें कोन्न घेवचें इतलें. आनी तशें करून ही पयलीं मेन म्हळ्यार झाड आहाय ती पयलीं निवळ करपाक, बांदपा जोर सोडून ती पयलीं येवपा वे तरी मातशें निवळ करून दिवची. आनी जोर बरी पुर्वजान एकदां ते हातोर व्हडले व्हडले हातोर चोयल्यार कळटा. आतां फातर बारीक ते बरे व्हडले फातर आहाय. तेका लागून ही जोर मातशें निवळ करून गव्हर्मेंटान क्लीन करून अंडर पंचायती दिवची आमगेले. मागीर पंचायत हँडल करतली, जात जाल्यार पंचायत हँडल करतली. हालींच डिझेल दरात वाड जाल्ले असले तरी गोंयाचेर अजून परिणाम जावं ना. कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकरान सांगले, सध्या गोंयांत कमीच कमी 200 EV बसींची गरज आसा अशें उल्हास तुयेकरान मिडियाक सांगले. जे डिझल प्रायस हायक जाल्ली आसा, सो कदंबाचेर बीन कितें इम्पॅक्ट ताचो जावपाचो आसा, कितें चालू आसा सध्या? सध्या आमचे रुटी प्रमाणे आमचे बसी बी चालू आसा आनी आमी जाता तितले इलेक्ट्रीक बसी घेवपाचो आमचो प्रयत्न आहा. सो आतां आमच्यो 200 बसींचो आमचो प्रपोजल आहा. पूण सध्याच्या स्थितीन काय प्रॉब्लेम जावचो ना? तिकेट फेअर प्रायस बीन तशें काय जावचें ना? सो तुमकां एक्स्ट्रा बसी लावच्यो पडपाच्यो आसा, कारण खुबश्यो प्रायवेट बसीस मातशे कंप्लेंट्स करता, पावना अशें जाता. सो तुमकां एक्स्ट्रा बसी बीन घालच्यो पडटल्यो? तशें पळयल्यार आमकां कमीत कमी 200 बसी आमकां शॉर्टेज आहा सध्या गोंयच्या हेजेर. सो ते जर आमचे सगळे 200 बसी येयल्यो जाल्यार खुबशे जाग्यांचेर ज्यो आमचे शॉर्टफॉल आहा ते आमी घालपाक शकता. ह्या आधी गोंयांत 700 EV बसी सुरू करतले अशी घोशणा जाल्ली. ती घोशणेचेर अजून प्रश्नचिन्ह हुमकळत आसा. घोशणा अस्तित्व धाडपाक कळाव कित्याक जालो तेवूय उल्हास तुयेकरान सांगले. ऐका. सर, ते एक 700 बसीस येवपा आशिल्ले, आय थिंक IAS जे कांय जावना अजून. पण दॅट वॉज अ पब्लिसिटी स्टंट टायप दिश्टी पडलो, कारण खूब आमचे सामके मेजर म्हणजे आमच्या फुडल्या 27 आमच्यो 150 सुमार बसी स्क्रॅप जाता. 15 इयर्स जाता तांकां. ओके. सो आमकां त्यो सुद्दां मेळ्ळ्यार खूब बरें जातलें. पूण गोंयचे IAS जे आशिल्ले, जेंच्यांनी डिक्लेअर केल्ले, तांच्यांनी अजून पर्यंत कांय इनिशिएटीव घेवंक ना. मातशें चुकीचें कशें दिसना? तर पळय हांव फॉलोअप करता कितें जालें तें पळयता खंय पावलो तो प्रपोजल. कुडचड्यात कांय तरणाट्यांनी एकठांय येत दत्तात्रय देसायाच्या फुडारपणाखाला कुडचडे फ्रंट नावाची विंग तयार केल्या. खास करून पावस आनी हुंवारांक तोंड दिवपाक सरकाराक अपेस आयिल्ल्याचे फाटभुंयेर हो फ्रंट स्थापन केला. तशें पळोवपाक गेल्यार हो एक प्रासंगीक मजत गट. पावसात पडपी झाडां, हुंवार येवन लोकांच्या घरात उदक वचून येयल्ली आपत्ती, लायट वचप तशेंच पावसात येवपी हेर संकश्टांक तोंड दिवपाक सरकारी यंत्रणेक अपेस आयिल्ल्यान लोकांचे मजतीन हो फ्रंट तयार केला. वेगळीच एक हेल्पलायन सुरू करपाचे आसात. विशेष म्हटल्यार ह्या पंगडात 2 GP, इलेक्ट्रिशियन, प्लंबर, प्राणीरक्षक आनी दोतोर सेवा दितले.
आयज कुडचरण फ्रंट जी आसा स्थापना केला आसा दत्तराजान खरें काळाची गरज आसली ही सगळी. हय आमी इतल्या वर्सां आमी चुयत येयलो आहा कुडचड्यार कितें जातलें. ज्या टायमार कुडचड्यार जे बांदताले आनी आतां बांदलेले आहा आनी गेल्या त्या वर्सा पळय चोयल जाल्यार ह्या जाग्यार एक गाडी पासून येतली जाल्यार आख्खें उदक इतलें बुडटा. ही परिस्थिती कुडचड्याकारांची. आनी काल पयर एक दीस मातशें बारीकसो पावस येयलो, मातशें फकत स्टार्टींग एकूच 2 वरां पावस झडलो. बट तिळामोळ पंचायती कडेन घरां भितर ड्रेनेजीचे प्रॉब्लेम जावन घरां भितर आख्खें उदक. ह्या जाग्यार कंप्लिटली हो सरकार फेल जाल्लो आसा. आनी हे इनिशिएटीव घेतला आमच्या दत्तराज बाबान. कित्याक ह्या लोकांचे जायते प्रॉब्लेम जातले. हे इतली वर्सां जायत येयल्ली आसा, कोणान कानार ना मनार घेयल्ले ना. गेल्या त्या फाटी आमच्या घरा कडेन एक झाड पडलें व्हडलें. आमी फॅब्रिकेटीक फोन केला मातशें झाड कापपा यो, कित्याक इथं घराच्या सायडीन पडल्या सामके गॅलरीचे पडल्या. फॅब्रिकेट येयल्या दुसऱ्या दिसाक. हांव तेमचें मिस्टेक म्हणना, कित्याक तेमी फोर्स उणो आसा. त्या कारणान लागून एक बरो विचार म्हणटा तो दत्तराज बाबान घेतला. तेच्या सांगात आमी आसात. आनी आमकां गरज आसलेली आनी हे कोणाय आमचे दिसता आमदाराक मातशें पूण ज्ञान ना म्हणून म्हणून ना. हे लोकांचे भशेन पावसाच्या टायमार हे जर लोकांक पावपाक जाय, उलयता जाय तो आमचो आहा तो आमदार. बट कितें तर करपाचें आसा ना, आमचें आसा सगळें आसा. कितें आसा लोकांच्या घरा पयरूच 2 वरां पावस पडलो. लोकांच्या घरात धपरेभर उदक पावलें, किचनां पावलें, फ्रीज बुडल्यो. आनी पयर पावसा पळय हिंगा हो 4 रस्त्यार पासून ड्रेनेजचे प्रॉब्लेम. हे खरेंच खंय तरी हो सामको फेल जालो आसा. कुडचड्याचे पण लो दिसता. हे कुडचड्या पावसाच्या टायमार भोंवपाक लोकांच्या घरांनी गांवांनी ड्रेनेजचे प्रॉब्लेम जाताना, झाडां पडटाना. एक गोंयकाराक बरें शिस्त कडेन पावस पडटाना आपूण सुसेगाद रावतलो गांवांत. कावन्सिलर आसता, पंचायत आसता, कंप्लिटली फेल. आनी आमकां बरें घेतला एक इनिशिएटीव आमच्या दत्तराज बाबान. खरेंच हांव वालोर आनी ताच्या सांगाता आमी दर एका कुडचडकार आसा. फाटलो पावस जो आमी पळयलो तो हांगा सगळो डिझास्टर आसलेलो. आनी आतां जे कंडिशन आसा कुडचड्या वयले जवळ जवळ तुमी गिमान पळयला हांगा सगळो पाडो पडले कडेन आसा. सो हो जो पावस आसा आयएमडीन जशी इश्यू केल्या ज्यो कितें येवपाचें आसा म्हणटा वादळ हेका टॅकल करपाक हे फायर फोर्सा कडेन तितलो आनी म्युनिसिपालिटी कडेन तितलो इक्विपमेंट, तितलो पावर, तितलो मॅन पावर कमी पडटलो अशें आमकां पयलीं पासून दिसलो. कित्याक आमी पयलीं पासून हेका तयार रावपाक जाय. तेका लागून हो जो आसा कुडचड्यां फ्रंट म्हणून हो दत्तराजान एक बरो इनिशिएटीव घेतला. कुडचड्याक कायदो आणि सुव्यवस्था काबार जाल्या म्हणत दत्तराज देसाय आणि कुडचडचे हेर एक्टिव्ह तरणाटे जायते खेपे रस्त्यार येयल्ले पळोवपाक मेळटात. सरकारी यंत्रणा लोकांक मजत करपाची सोडून भांडवलदारांची तळी उखलून धरतात. हेवूय ह्याच तरणाट्यांनी हालींच कुडचडे जाल्ल्या रस्तो अपघाता उपरांत दाखोवन दिल्ले. आता हे तरणाटे प्रत्यक्ष कृती करपाक रस्त्यार देंवतात. रेस्क्यू टीम आणि डिझास्टर मॅनेजमेंट टीम मेळून कुडचडे फ्रंट जल्माक घालपी दत्तराज देसायचे म्हणणे आयकात. पयर आमचो एक तो आपा म्हणून आमचो फ्रेंड सारको बरो फ्रेंड तो एक्सपायर जालो. सो हांव तेगे घरा कडेन म्हणून वतालो. घरा कडेन गेल्यार थंय सगळे सिवरेज लायन खणून दवरला, सगळें मॅस जाला. सो हो लास्ट पावसा हांवें चिंतलेलो, हो विचार म्हागे तकले आयिल्लो कितें की बाबा आमगे फायर सर्वीस जी आसा तेंगेले समज एकूच एट अ टायम पावसा समज तांकां 4 कॉल आयले सायमल्टेनियसली 4य कडेन ते अटेंड करपाक पावना. सो तेका लागून आमी एक स्टँड बाय आमगेली रेस्क्यू टीम आनी डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणून आमी हो एक ग्रुप केला. हो म्हजो एकल्यालो कॉन्सेप्ट न्ही. हातूंत भितर प्रत्येक मनीस जे हांगा ना ते पसून मनीस कोणाल्या समज शेजारा फाल्यां कोणाल्या घराचेर झाड पडलें ना जाल्यार कितेंय समज डिझास्टर जालो जाल्यार आमी 25 तारखे आमगेले हेल्पलायन नंबर डिक्लेअर करतले. आमगेले 20-25 भुरग्यांक नंबर दितले. सो कितेंय जर जालें कॅज्युलिटी ना कितेंय जालें जाल्यार आमकां फक्त कॉल करपाचो. आमी इमिडिएटली थंय पावतले ज्या कडेन फायर ब्रिगेड पावपाक शकना. आनी हितून आमचे बरोबर आमगेल्यो गाडयो आसतल्यो. गाडी पळयता तुमी, ह्यो गाडयो आमी अशे तरेन डिझायन केल्या त्यो खंय वचपाक शकता. म्हणल्यार इट इज एज गुड एज फायर ब्रिगेड. ताच्याकय बरी पसून म्हणल्यार तुमी. सो आमी खंय वचून कोणाकय रेस्क्यू करपाक शकता. आनी तुमी फायर ब्रिगेडी बीन कितें करतले? हय आमी सोमारा फायर ब्रिगेडी एक मेमोरेंडम दितले की अपील हें दितले आमकां. आमी तांकां ऑफर लेटर. सो फाल्यां जर समज तांकां कॉल आयले आनी मल्टिपल कॉल सायमल्टेनियसली आयले जाल्यार तेंच्यांनी समज आमकां इंटिमेट केले आमी थंय वचून हेल्प करतली. कित्याक आमी आमचे ताकान जें कितें जाता हांवें झाडां कापपा चेनीचें मशीन, मागीर लायफ जॅकेटां, फायर एक्सटिंग्विशर, मागीर बाकीचे बारीक बारीक कितें सामान आसा तें घेवन दवरल्या. प्लस आमच्या ऑन बोर्ड आमचे बरोबर सीफेरर आसा. सीफेरर म्हणल्यार जे बोटलेर भाव आसा ते आमचे बरोबर आसा. तांकां स्पेशली एड कित्याक केल्या जे बोटलेर भाव आसा ते स्पेशल फायर फायटींग कोर्स करता. सो तांकां हाव टू टॅकल दॅट सिच्युएशन तांकां आयडिया आसा. ताका लागून आमी आमचे बोटलेर भाव आसा तांकां घेतला. त्याच बरोबर आमचो रॉकी जो आमचो स्नेक कॅचर म्हणल्यार जिवाणी बिवाणी कितें आयली समज पावस पडलो कोणाच्या घरान कितें जिवार गेली जाल्यार कितेंय जाल्यार रेस्क्यू करपाक जाय जाल्यार रॉकी आमचे बरोबर आसता. तसोच आमचे बरोबर फूल टायम आमचो इलेक्ट्रिशियन आसतलो
फूल टायम कोणाकय जर नळाचें कितें आसा प्लंबर आसतलो, आमचे थोडे डॉक्टर फ्रेंड आसा तांच्यांनी आमकां हेल्प करता म्हणून सांगलां. सो आमचे भशेन कितें जाता आमच्यान तें आमी डिलिव्हर करतले ह्या पावसा. आनी हो जो ग्रुप आसा हो ग्रुप विल बी इनएक्टिव्ह ओन्ली फॉर रेन्स, म्हळ्यार मॉन्सून जेन्ना म्हळ्यार काबार जाता, एक फावटी मॉन्सून विड्रॉ जालो आमचो ग्रुप परत इनएक्टिव्ह जातलो. फुडल्या पावसा समज गरज पडली आमी परत फिल्डार येतले. आतां पळयलां की बाकीचे जे आसा राजकारणी ते फक्त टुर्नामेंटा बिजी आसा, बट तुवें हो इनिशिएटीव घेतला, तूं दिसना की तेणी अशेंच करपा जाय कितें? ना, पळय कशें आसा, तांचो अजेंडा आनी तांचे गोल, तांचो पर्पज वेगळो आसा. तांकां वोटरां अट्रॅक्ट करपाक जाय. म्हाका कोणा अट्रॅक्ट करपा ना. वी आर हियर टू हेल्प पीपल. कोणाक गरज आसा ताका हेल्प करपा आमी आसा. पणजे शेनवारा एका नव्या आंदोलनाची भर दिश्टी पडली. स्टेट बँक ऑफ इंडियाच्या स्टाफ युनियनान कॅन्डल मोर्चा काढून बऱ्याच तेंपा सावन कुपूत पडलेल्यो मागण्यो लावन धरल्यो. पणजे स्टेट बँक ऑफ इंडियाच्या स्टाफ युनियनान आपल्यो मागण्यो घेवन आयज संप केलो. युनियनाच्या जाळवणदारांनी मिडियाक सांगलें, बँकेत मॅसेंजर आनी होम गार्डांचो उणाव आसा. 20 वर्सां आदीं रिक्रुटमेंट जाल्लें, त्या उपरांत जालेंच ना. गार्ड नाशिल्ल्यान गिरायकां आसूं वा स्टाफ सगळ्यांच्या जिविताक धोको आसा. दर 5 वर्सांत प्रमोशन रिव्ह्यू जावपाक जाय. वर्कमॅन डायरेक्टर अपॉयंट करपाक जाय अशें मागतनाच स्टाफाच्या पेन्शनाचो इश्यू आसा अशें आंदोलकांनी सांगलें. हो प्रोटेस्ट आसता तो ओन्ली ऑफ SBI स्टेट बँक ऑफ इंडिया, स्टेट बँकेचो. आमचो वर्कमॅन एम्प्लॉईज आसा ते बँकेचे, जे आमचे डिमांड आसा आमी 25th 26th आमी स्ट्रायक कॉल दिला 2 दिसाचो. बरें, हो स्ट्रायक कॉल आमी दिवपाचो कारण आसा, वी वर बीन फोर्स्ड बाय द बँक मॅनेजमेंट टू गिव द एज्युटेशनल कॉल. Agitational call was given with effect from 2nd May 2026 to press our demand. During this agitational call, we have gone for a badge wearing, signature campaigning to the Prime Minister, signature campaigning by the union to the DFS Secretary. We have also demonstrated in front of all administrative office across the country. The main demand is the recruitment of messengers, recruitment of armed guards. There is a shortage of messengers and armed guards in our bank due to retirement. Messengers recruitment was done way 15 years back, 15 to 20 years back, I may say that, okay. No messengers are there in the branches. No armed guard. There is a shortage of armed guard. Because of the shortage of armed guard, we are facing a security risk, not for us also, for the customers also, for the bank assets also. Across the country, there is also an attack on the bank premises for money. Apart from this, we are also demanding to review our career path. There is an internal promotion we have. After 5 years, the review has to be made. So since 2023, the review of career path has not been done by the bank. Apart from this, also we have a pensioners issue. In the bipartite settlement, they have agreed, okay, we will give, but in the bipartite settlement, they have mentioned the cut-off date. Some retirees, they have got the benefit, some members they have not got. We are pressing for it to include that stagnation and increase the pension amount. That also demand we are pressing it. Appointment of workman director. This is a long pending demand we are doing with the management. Okay, you appoint our workman director. That also it is pending. Then again we have a inter-circle transfer of employees joined after 2019. In our bank, there is an inter-circle transfer agreement was signed in 2017. Though the person who comes from Bangalore to Goa, they should have an opportunity to go back to the Bangalore circle. That was stopped by the management unilaterally in 2019. Though the employee who have joined in the Goa, they cannot go to Bangalore. That hurdle bank has made to the employees. Because of this, there is a lot of family issues are there. 10वी आणि 12वीचे परीक्षेत बरे गुण मिळवून पास जाल्ल्या रेश मागुश, पिळण आणि नेरूरच्या विद्यार्थ्यांक शाबासकी दिवपाचो सुवाळो वेऱ्या जालो. सालिगांवचो आमदार केदार नायका हस्तुकी ह्या विद्यार्थ्यांचो गुणगौरव जालो. आमदारान सांगलें, हो फकत विद्यार्थी
आणि पालकांकच न्हय तर पुराय मतदारसंघा खातीर एक अभिमानाचो खीण. शिक्षणीक येस मेळोवपाक विद्यार्थ्यांनी केल्ल्या समर्पणाची, शिस्तबद्धतेची आणि कश्टाची केदार नायकान तोखणाय केली. खरेंच प्राउड आणि खुशी भोगता आयचो फेलिसिटेशन प्रोग्राम हांगा साजरो करपाक एवरी इयर गेले 4 वर्सां आमी कंप्लीट करता 5वें वर्स आमी कंटिन्युअसली जे स्टुडंट मेरिटान पास जाता ताका आमी फेलिसिटेट करता आनी सांगता आसतना खुशी भोगता की खरेंच आमच्या हॉस्पिटलांतली जी भुरगीं पास जाता ती बऱ्या मार्क्सान पास जाता आनी तांकां फुडें काडपाक लागून तेंच्यांनी कार्य केलें आनी मेहनत केल्या ते सर्टिफाय करपाक लागून आमी हो प्रोग्राम दवरता. फेलिसिटेशन प्रोग्राम हो प्रोग्राम फक्त एक सर्टिफिकेट दिवप आनी स्टॉल घालप न्ही, जाल्यार म्हाका दिसता त्या भुरग्यांचें हार्डवर्क आनी जें डेडिकेशन तेंच्यांनी प्रिपेरेशन ऑफ एग्जामिनेशन ताका केल्लें आसा तें सर्टिफाय करपाक लागून आयज आमी सगळे ह्या मंचेर आमकां मेळ्ळ्या, ह्या पदार आमकां मेळ्ळ्या. फक्त सर्टिफिकेट आनी स्टॉल घातलें जावचें ना, पूण स्पेशली जी मेहनत आमी जोडी करता आनी ते मेहनतीक आमी जाणीव दिवपाक लागून आमी सर्टिफाय करपाक लागून आमी वर्सान वर्स हो प्रोग्राम जो आसा तो आमी साजरो करता. सगळ्यां पयलीं सगळे स्टुडंट जे आसा ते मेरिटान पास जाल्यार तांकां कॉंग्रेच्युलेशन करता आनी तांकां कॉंग्रेच्युलेशन करता आसतना तेंचे पेरंट्स जे आसतात तांकांय इक्वली कॉन्फिडेंट करता, कित्याक हो फेलिसिटेशन प्रोग्राम आयज तितलो स्टुडंटांचो आसा तितलोच म्हाका दिसता फेलिसिटेशन प्रोग्राम आसा तेंच्या पेरंटांचो आसा. भुरगीं मेहनत करता नो डावट, पूण जेन्ना भुरगीं मेहनत करता स्टडी करपाक लागून जर ती पास म्हणटा जाल्यार कसो चार तेंची पेरंट्स रेडी आसता आपल्या फॅमिली जबाबदार कितें करचें बाकी जाता, पूण भुरग्याचो कशो वागप, भुरग्यांक शिकपाक लागून कितें जाय, आपल्या कितें घरांत कितें गरजेचे वस्तू आसा ही हाडनासतना भुरग्यांक स्टुडंट ट्युशनाक घालून तांकां टायम टू टायम व्हरून हाडपाक लागून म्हणजे इतलें डेडिकेशन आनी इतलें सॅक्रिफायस दिसता पेरंट्स करता, ताका लागून पेरंट्सांक एकदां सगळ्यांनी ताळयो लावून घेवच्यो. खरेंच हांव कौतूक करता पेरंट्सांचें. फुडें वता आसतना स्कूल आनी टिचर्स हांकां हांव विचारतालो कित्याक स्कूल आनी टिचर्स ऑल्सो प्ले इम्पॉर्टंट रोल इन स्टुडंट्स लायफ. केन्नाय ते आमचेच न्हय जे आमचे ते व्हडले आसता. फर्स्ट स्कूल आनी स्टुडंट आमचे टिचर्स आसा तांकां स्टुडंट केन्ना दिसतालो आजून पर्यंत म्हाका दिसता फेवरेट टिचर स्कुलान कोण आसली जाल्यार एक मिनट फुडें आसता. सो हेका लागून म्हाका दिसता स्कूल आनी टिचर्स हेचो एक व्हडलो रोल आसता आनी हे सगळें करता आसतना सगळ्यांचे स्टुडंट्स सगळे मेहनत करून परीक्षा सदांचेर पावल्यात आनी आमी तांकां फेलिसिटेट करता. हे फक्त एक फर्स्ट स्टेप दिलें जाता, कित्याक SSC आनी 12th स्टँडर्ड हे एड्युकेशनान एक पयलें स्टेप. म्हणजे एवरी एक्झामिनेशन तेच्या फुडें सुद्दां जें एक्झामिनेशन येतलें हितून तुमी ऑल द कलर पास जावपाक जाय, हितून तुमी मेरिटान पास जावपाक जाय. म्हणजे मेहनतान फक्त सुरवात जाल्ली आसा आनी ही मेहनत तुमी तुमच्या पुराय एड्युकेशन कॅरियर जो आसा ती करपाक जाय. ताका लागून आमी आयज हो फेलिसिटेशन प्रोग्राम दवरला. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबरार. त्या भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ TV. मेळुया परत पळोवपाक प्रायम. देव बरें करूं.